सम्मे श्लोकांनो देवत्वा काणात सर्वोय पुरुषांनो या विघ्ना वाडात ओचोल मोगाची ताची थिरकुशी दोयाळ आमचो देव सासनांक विस्वाशी। आयज आमी मागणें करुया फ्रँक आनी सिसिलिया डायस हांच्या ओतम्या पासत, तेच परी निकोलस फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत मागुया हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास। तेच परी क्लाउदिना आनी जॉन फेर्नांडीस आनी तांच्या मेलेल्या मेंबरां पासत तांच्या ओतम्या पासत मागुया। तेच परी कांचन बादल हो आमचो कॅथलीक भाव जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास। बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं। मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया। काळसांतान दुखदोर तेऱ्यान बोगसोडे दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर। तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय। क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर। आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय। सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर। सरपूत विदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं। प्रार्थुया। देवा आमच्या मोगाळ बापा, पागिवून जेरोमाक तुज्या याज्ञिकाक पवित्र पुस्तकाची गोडसाण तुवें चाखूंक दिली आनी ह्या तुज्या उतराचो खोतखोतीत मोग ताच्या काळजांत पेटयलोय। हेंच तुजें उतर जावं आमच्या भुकेल्ल्या कोतम्यांक सुबाक पोसोन आमच्या ताणेल्ल्या काळजाक जिवें उदोक आमचे जिणयेच्या रस्त्याक पोरचोली तूं स्वाळ। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक। नेहेमियासाच्या पुस्तका वेले वाचप। सगळीं पोरसां एकूच मनीस जाल्ले परी उदकाच्या दारवंट्या फुडल्यान आसलेल्या चौकार एकठांय जाली। सर्वेस्परांनी इस्रायलाक फर्मायलोले मोइसेसाचे सुमूर्तीचें पुस्तक तांणी एसरास धर्मशास्त्र्याक हाडूंक लायलें। ताणें तें सोबे मुखार हाडलें। सोबेन दादले, बायलो आनी गिन्यानाक पावलोलीं भुरगीं आसलीं। हो 7व्या म्हयन्याचो पयलो दीस आसलो आनी उदकाच्या दारवंट्या फुडल्यान आसलेल्या चौकार दादल्या, बायलांक आनी गिन्यानान पावलेल्या भुरग्यां उजीर भोव सकाळीं तें दोनपार पर्यंत पुस्तकावेले ताणें वाचले। सगलो लोक समूर्तीच्या पुस्तकाक चितान कान दितालो। मुद्दम उबारलोल्या लांकडी उपदेश आसोनार एसरायस उबो रावलो। एसराय सगल्या लोकांवन उंच आशिल्ल्यान सगल्यांक दिसता तशें ताणें पुस्तक उगडलें। ताणें पुस्तक उगडटूच सगलो लोक उबो रावलो। तेन्ना एसरान सर्वेस्परा त्या देवाक दिन वाचलो आनी सगळे परचेन आपले हात उखलून आमेन आमेन अशें म्हणलें। उपरांत सगळीं बागवलीं आनी साश्टांगी पडून तांणी सर्वेस्पराक नमस्कार केलो आनी एसरान देवाच्या पुस्तकावेलें वाचलें आनी ताचो अर्थ असो दिलो की सगलो लोक वाचलां तें समजलो।
तेन्ना भोवश्रेश्ठ नेहमियास आनी याज्ञीक आनी दोन शास्त्री एसरास आनी लोकांक शिकोवन दिताले ते लेवीत आनी आखेपुरचेक सांगले, हो दीस सर्वेस्पराक तुमच्या देवाक पवित्र करून भेटयल्लो दीस. दुखेस जावन नाकात, रडू नाकात, कारण समोर्तीची उतरां आयकतना तांच्या दोळ्यांनी दुखां आयलोलीं. उपरांत ताणें सांगलें, चलात, चोरप खायात, गोड सोंपयात आनी कांयच तयार करूंक ना, ताका तांतलें कितेंय धाडात, कित्याक हो दीस आमच्या सर्वेस्पराक पवित्र करून भेटयल्लो दीस. तुमी दुखेस जावं नाकात, कित्याक सर्वेस्पराचो संतोश तुमचें बळ. आनी देवितांनी सगळ्या लोकांक थोंडायलो म्हणून शांत रावात. हो दीस पवित्र, दुखेस जावं नाकात. आनी सगळो लोक जेवंक पिवंक आनी दुसऱ्यांकूय आपलो वांटो दिवंक गेलो आनी आपूण खुशाली करूंक लागलो, कित्याक आपणाक परगट केल्लें ताचो ओर्त तांकां मेळ्ळो. देवाचें उतर हें, साबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालसाचो संतोश. आनी एक पावट, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालसाचो संतोश. सर्वेस्पराची समूद बरी जिविताची गोठाय, सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे नेण्ट्यांची जाणवाय. साबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालसाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजळ, दोळ्यांचो उजवाड. साबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमानान मानून घेयात, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सोमयान आनी बियास्तर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोकरांत, आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें ताका म्हळें, पीक तर खूब पूण वावडाडी थोडे, ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले डोवणे मोडलींक वावडाडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांगड्या मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण सुत्राय दवरात. बोक्षें वो बुती वो वाणो व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात. खंयच्याय गांवांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच गांवांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात, तर वावड्याक आपलो मुशारो फावो. घराघरी भोवूं नाकात. खंयच्याय नोकरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमी वाडटात तें खायात. थंय आसतीत त्या वायटकारांक बरी करात आनी देवाचें रात तुमकां लागीं पावलां अशें म्हणात. पूण खंयच्या नोकरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार रस्त्याचेर वचून म्हणात, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या नोकराची धूळ पडयान आमी तुमकां झाडून उडयता, तरी पूण देवाचें लाज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात. तो दीस पावतोच तसल्या नोकऱ्या परस सोडोमा कसली धिलाय मेळटली म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता सगलो लोक समृद्धीचें पुस्तक चितान आयकतात. आमी मिसाल वाचपां जाताना चितान कान दिवंक जाय देवाच्या उतराक. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता बियास्तर जाणांक जेसू फुडें धाडटा. आपूण वेता त्या नोकरांनी पयलो तांकां धाडटा, पूण तांकां सांगता सादेपणान जियोंक. बोक्षें वो बुटी हो वाणो व्हरू नाकात, वाटेरूच कोणाकूच वळखी नाकात. एकाच उतरान सादेपण.
आमच्याय जिवितांत सादेपणां सूंक जाय। आमी सदांच सादेपणान जियोंक आनी देवाची वाचपां चितान आयकूंक देवा कडसून कृपा मागुया। आमेन। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो बेठोयता रिदुमीन दिला मुंच्या वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक सोरो बेठोयता दाखवालेन दिला मुंच्या वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय। म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्तोद्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं। भोव वाडट्या देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, बागेवून जेरोमाची देख घेवन तुजें उतर काळजान बाळगून आनी मोतीन नियाळून सोडवणेची बोली तुका भेटोवं आमी दिसान दीस ओदीक आयती जायशें कोर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी। सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया। सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। जेरोम तुज्या भक्ताच्या मनान ही परब समोरून तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय, ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां दीत दिता, ताची शिकवण आमच्या गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धोरणान तूं आमकां सांबाळटाय। देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता। पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानी संसार बदल्यात तुज्या वैभवान। उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय। उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय। सर्वेस्पोराचे नावी येता थाका सोय। उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय। बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोर आपलेच कुशीन कुश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं
ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसोने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bhavataso good purgotuya Jesu melo Jesu jibon sala Jesu novian yetolo Jesu novian yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले हांगा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तार दोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गोमळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवां सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोरंदुता, भाग्यवन चेरोम आनी सोतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतविदार बाबा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरंदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिसकार आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं
पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबे घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेसू, ये तूं ये, म्हज्या काळजान रावोंक ये. सर्गींच्या राजान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुराच्या लग्नाचें, राजकुराच्या लग्नाचें. सर्गींच्या राजान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुराच्या लग्नाचें, राजकुराच्या लग्नाचें. अंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणांक सगळीं बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. अंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणांक सगळीं बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. सरपोत बेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओतमीकोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. स्नानाच्या देवा, सासणाच्या देवा, भाग्यवन जेरोमाच्या समोरोमा समोयार तुज्या उतरान आनी तुज्या पुताच्या मासा रोगतान तुवें आमकां बापाय मोगान पोसली. ह्या पोसना वरवीं तुजें उतर भोगतीन मनान घेवंक आनी ताचे प्रमाणे ह्या संवसारान आमचें जिवीत बांदून हाडून आमकां सुटसुटीत कोर. अशें सासणाच्या जिविताक आमकां सालो सोलामती पावय. ह्या आमी मागतां जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सरपोत बेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुज्या हातान चिप्रान मोसो, तुंच मोसो आसरो. जिणेक मोचे तुजे बिणे, ना शांती ना बरवासो. पाकी रोचनेक तुजो लोयताय, तुंच मोसो रासा. कुर्बा काकूत उपट म्हणटाय, देवीक जिवितान बोरताय. जेसू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. मोगल बाबडीनो, भाग्यवन जेरोमाची कुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.